प्रितीच्या भावणीनं तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमवार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो पयलो आविस्वर वड 57-66 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1:57-66. आणि आता आम्ही पहिले देवाचे उतर ऐकूया. इतले म्हणसर एलिझाबेथ पोरसूत जावचे दीस पावले आणि तिका एक भुरगो झालो. देवान तिच्या ताय वड दोळ्या दाखयली म्हण ऐकून तिची सेजा सामारी आणि सोयरी दायरी तिका पोरबी दिवंक लागली. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोत करूंक आयली आणि ताच्या बापायच्या नावा प्रमाणे झाकारियास म्हण ताका नाव दिवंक सोदताली. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हणले, ना, ताका जुआव म्हण नाव दिवंक जाय. आणि ताणे तिका सांगले, तुझ्या घरान त्या नावाचो कोणूच ना, तेन्ना ताका कितें नाव दिवचे काय म्हूण ताच्या बापायची खुशी सोदून काढून ताणी बापाय कडे कुरवो करून विचारले आणि फोडी मागून घेवन तिचेर बरयले ताचे नाव जुआव. आणि सगळी अजाप झाली. त्याच वेळार ताचे तोंड उगडले, ताची जीभ सुटली आणि देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळी शेजारी तटाकली आणि जुदेयाच्या आख्या दोंगरी मुळकान ह्यो घडण्यो गाजताल्यो. आणि आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनान रिगोवन म्हणले, हो भुरगो कसलो उतरतलो तो तुमकां दिसता, कित्याक सर्वेस्पराचो हात ताच्या सोबे आसलो. प्रितीच्या बाबणीन आयज जे शिवर्तमान आमी आतांच वाचला तातून आमी पळयता कशे भाशेन जुआम बातिस्ताचो झोन झालो. आणि भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी जेन्ना आमी देवाचे उतर आयकत आसा आमी पळयला कशे भाशेन जाणटे पिरायेर एलिझाबेथ जुआम बातिस्ताची आवय गर्भेस जाता आणि जुआम बातिस्ताक ह्या संवसारांत हाडटा. आणि भाव भयणीनो, आयज जे शिवर्तमान आमी वाचता तातून आमी एक वस्त पळयता कशे भाशेन जुआम बातिस्ताक आपलें नाव मेळटा. जुआम बातिस्ताचें नांव आंज गोडवे गाब्रियलान ताच्या पायक झेकरायाक तो जल्माच्या हातीन दिल्लें. जेन्ना तो आंज गोडो गाब्रियल ताका देव मंदिरान मेळ्ळो, जेन्ना तो पादरीचें काम करीत आसलो ताका एक जबाबदारी आसली. झाकारिया एका आंज गोडव्या गाब्रियलाक मेळटा आनी तेन्ना आंज गोडो गाब्रियल झाकारियाक सांगता, तुजी बायल गर्भेस जातली, एका पुताक जोम दितली आणि त्याचे नाव जुआ म्हणून दवरतली. आणि भाव भयणीनो, जेन्ना झाकारियान दुबाव दवरलो कित्याक तो म्हणूंक लागलो आंज गोडवे गाब्रियलाक, हांव एकदम जाणटो, म्हजी बायल एकदम जाणटी, हे कशें घडटलें. तो आतां एके भाशेन भावार्थान नासलो. अँड आंज गोडवे गाब्रियलान ताका मोनो केलो, ताका भेरो केलो. आनी आतां जे ते तो उलयलो तो भेरो आनी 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 मोनो जावचे पयलीं ताका सांगलेलें, तूं तुका एक पूत जातलो म्हूण ताचें नांव जुआ म्हूण दवरतलोय. पूण ह्यो वस्तू एलिझाबेथाक एलिझाबेथ सांगूं ना, कित्याक एलिझाबेथ कशे भाशेन ती जाणो जातिल्ली आसली, कशे भाशेन ताणें एका आंज गोडव्या गाब्रियलाक पळयला आणि ताणें ताका सांगलां की पूत जातलो, ताका एक नांव जुआ म्हूण दितलो, ताच्यान कशे भाशेन सांगूंक जातालें. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना जुआम बातिस्ताचो जल्म झालो आणि वेळ पावलो ताका नाव दिवपाक, एलिझाबेथ ताका म्हणूंक लाग लोकांक म्हणूंक लागली ताचें नांव जुआम आमी दवरतले. आनी लोक म्हणूंक लागलो, कशे भाशेन तूं ताचें नांव जुआम दवरताय, असले नांवचो भुरगो, असले नांवाची कोणूच तुमच्या फॅमिलीन ना. आनी त्या वेळार आतां लोक झाकारियासाक सांगता, म्हणून तो आतां बरयता आनी तो बरयता ताचें नांव जुआ म्हणून. तो जाणो आसलो, ताका सांगलेलें जुआ म्हणून, आनी देवाक जाल्लें जुआम बातिस्ताचें नांव जुआ दिल्लें म्हणून. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना जें ताका सांगलेलें झाकारियासाक सांगलें, जे आज गोडे गाब्रियलाक सांगलें ताणें तेंच नांव दिलें, तेन्ना भाव भयणीनो जो तो मोनो आसलो, तो भेरो आसलो, तो आतां बरो जाता आनी देवाची तूस करूंक लागता. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता
ज्या भाषेन एलिझाबेथ आणि झकारियान दोघांनी बरोबर ते नाव जुआ म्हणून दौरले तेच भाषेन मोरियेन आणि जुझेन जेजूचे नाव जेजूचे नाव जेजू दौरले. कित्याक कित्याक आज बडो गाब्रियल मोरये कडे येयलो आणि सांगलेले तुका एक पूत जातलो म्हणून आणि तू ताका नाव जेजू म्हणून दवरतलो. तेच भाषेन स्वप्नान देवान जुझेक म्हणलेले की तुका मोरयेक एक पूत जातलो, तो तुझो पूत न्हय तो देवाचो आणि ताका नाव जेजू म्हणून दवरतले. आणि देखून बाब म्हणलो देव बायले कडे आणि घरकारा कडे दोघांकी उलयलो आणि आता ते नाव दवरले. तेच भाषेन आयज बाब म्हणलो जेन्ना आम्ही 2000 वर्सां जावन आमी आमी चिंता आमचे नाव कशे भाशेन दवरला, आमच्या पांयन आमकां दवरला, आमच्या मायन दवरला, दोघांनी बरोबर एकठांय करून आमकां तें नांव दिलां. पूण भाव भयणीनो आमी खरेपणे क्रिस्तांव जाल्यात, खरेपणे आमी क्रिस्ता सोवें आसात जाल्यात आमकां लोक कोण कितें म्हणटा, आमी कोणाक आमी आमकां म्हणटा, आमी क्रिस्तांव म्हणटा. म्हणटकच आमी आतां क्रिस्ताचें नांव घेता, क्रिस्तांव म्हणजे क्रिस्त क्रिस्त आमच्या सोवें आसा. म्हणटच भाव भयणीनो आमकां आतां आमचें नांव जुआ आसत, विन्सेंट आसत, मारिया आसत, पेद्रू आसत, आमचें नांव खरें म्हणल्यार क्रिस्तांव. आमी क्रिस्तांव जावन आसा आनी क्रिस्तांव जाल्यार क्रिस्त आमचें सोवें आसा. तर आमी हें क्रिस्ताचें जिवीत आमच्या जिवितांत जिवंक जाय. कित्याक ज्या भाशेन जुआन जेजून आपल्या सोगींच्या बापाची खोशी केली, जे देवान योजलें ताच्या जिवितांत, ताका नांव दिल्लें, तेच भाशेन देवान तुका आनी म्हाका आपलें नांव दिलां आनी ताका आमकां क्रिस्तांव म्हणल्यार, क्रिस्तांव म्हणल्यार आमी क्रिस्ताची, आमी क्रिस्ता भाशेन जिवंक जाय. तर आयज भाव भयणीनो आमकां जें नांव आमकां दिलां, आमकां आमच्या आमच्या संवसारांत आमचें नांव आसता, पूण आमी खरेपणी देवाच्या राज्यांत किदें जाल्यार आमकां नांव जेजूचें आहा, क्रिस्तांव म्हणून आमी आमकां लोक म्हणटा, आमी क्रिस्तांव म्हणटा. हें क्रिस्ताचें जिवीत आमच्या जिवितांत जिवपाक, खरे भाशेन देवाच्या उतरान आमी रिगून रावपाक, देवाचें उतर आमच्या दिसपट्या जिवितांत पाडूंक, जेजूचें उतर आमच्या दिसपट्या जिवितांत पाडूंक, आमी खरेपणी ताजें जिवीत जिवंक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरोंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सोर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.